Garbage has been a never ending issue in the state, and while the root cause isn't clear, the question remains, why is no action being taken? Despite proven measures like heavy fines and CCTV cameras, many rural areas continue to suffer from littering. Here's Vincent Rosario with one such example from Shridaun. आता आमी आसा ते ही आता हांव तुमकां म्हाज्या फाटल्यान दिसता ती वे फ्रॉम श्रीदांव. तो तूं श्रीदांव सटया बांबोलीम वयतलो जाल्यार हो इंटरनल विलेज रोड. सो श्रीदांव सटयान तर तूं बांबोलीम वयतलो जाल्यार हो रोड आहा फ्रॉम श्रीदांव हेजेर बिचा कडेन सटया तूं हिंगा वयता बांबोलीम नियर ग्रँड हायत ऑफ बांबोलीम बीच रिसॉर्टाक वचपाचो हो रोड वाया श्रीदांव सटया श्रीदांव विलेजीन सटया. आनी हिंगा जायतेच ट्युरिस्ट येता, इवन आमचे नॅशनल ट्युरिस्ट येता वो हिंगा लोकल म्हणजे गोंयकार हिंगा बिचाचेर हे सायडीक न्हांवपाक वयता. आनी तुमकां दिसतलें हिंगा जायते मोटरसायकली गाडयोय आहा. आनी ही आतां पळय हिंगा सो ह्या लोकांक हिंगा कोण वयता बिचार वो हे सायडीक कोण पासार जाता पळय तांकां हिंगा पळय म्हाज्या फाटल्यान तुमकां कितले गार्बेज हिंगा दिश्टी पडटा. आनी ही गार्बेज बेश्टी एक सिंगल बॅग उडयलेली न्हू, वो कोण वाटेन वयता आसतना एक बॉटल उडयलेली न्हू, पूण सामकी भरून हाडलेली हिंगा गार्बेज. सो ही भरून हाडून हिंगा उडयलेली पळय ती गार्बेज. आतां हे सायडीक तुमकां फाटल्यान दिसता तो रोड टू वो आमचो ग्रँड हायत वो बांबोलीम बीच रिसॉर्टाचो रोड हो. सो फ्रॉम श्रीदांव टू हे सो हे सायडीक फाटल्यान दिसता तो हे सायडींतल्यान तुमकां सामकें बांबोलीम बीच रिसॉर्टा कडेन पावता वो ग्रँड हायता कडेन. आतां हिंगा पळय तुमी लोक मोटरसायकलींनी अशें कितलेच हिंगा बिचार वयता. हे पळय तुमकां हिंगा मोटरसायकली दिश्टी पडटा पार्क केल्ल्यो आहा. सो तशेंच तुमी हे सायडीक पळय हिंगा कार हें दवरून लोक कित्याक सी शेल म्हणून हिंगा ते पळोवपाक येताय ह्या बिचाचेर हिंगा. सो हे आतां स्पेशल पळय ही एक लोकल गाडी ती MH. सो आनी ही आतां हिंगा गार्बेज हिंगा पळय आतां मातशी फुडें आनी कितलीच आहा पळय ती. सो आतां हो व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क ही जावं श्रीदांव पालेम ओ कुर्का बांबोलीम पंचायत लोकलांची घरांनी भोंवन गार्बेज कलेक्ट कोण ना जाल्यार ओके. सो कोत्ता जाल्यार ही गार्बेज खुंयची आनी ही गार्बेज कोत्ता जाल्यार हें इतलें हाडून उडप. सो हे उडयता कोण आनी हेजेर कंट्रोल कित्याक ना वो हेका कोण धरना वो कांय विचारना. ही आतां पळय हिंगा कितली गार्बेज. आनी रस्त्या सायडीक सो आतां व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क. सो हे आतां तुमी पळयात कसली कसली हिंगा गार्बेज आहा पळय ती. सो व्हडलो आतां क्वेश्चन मार्क. गार्बेज कलेक्ट करता जाल्यार लोक हाडून उडयता आनी हाडून उडयता तो ह्या गांवांत खंयचो भायलो लोक हाडून उडयता पळय तो व्हडलो एक क्वेश्चन मार्क. हे पळय हिंगा पोतयो भरून उडयलेल्यो आहा आनी तितून कितें आहा आनी कितेंय जावंक शकता. सो हेजो रिस्पॉन्सिबल आतां कोण आसतलो कितेंय हाडून उडयत जाल्यार हिंगा. आनी आतांच हेंचानी कितल्योच केसी जाता. हे तुमी पळय हिंगा झाडांनी सगळ्याक भितर गार्बेज उडयलेली आहा आनी पोतयो भरून. आनी एक एग्जाम्पल हिंगा. सो हे भाशेन सगळे आनी हिंगा घाण पडलेली आहा. सो हे आतां पोतयांनी कितें आहा तें कोण सांगतलो. Vincent Rosario, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.